तुमची सवय आसूं. बाबा भयणो, करून भुरग्यानो 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत सायबीण मांयचे जल्माची परब आमी आयच्या दिसाक समोरून ही परब आमकां सगळ्यांक चड खुशालकायेची, म्हत्वाची आनी उमेदीची. हेच खुशालकायेन बरोबर ही मिसाचे पिठेन आमी खतखत्यान बांटो घेता आसतना सायबीण मांयचे 9 दीस आमी नियाळ 9 दिसांनी सायबीण मांयच्या जिविता वयर आमी नियाळ केला. तो नियाळ आमच्या जिवितान बरे भाशेन जियोंक आनी हे भाशेन सायबीण मांय भाशेन आमी मोहिमेन बरोवंक आमकां दर एकल्याक कृपा घोटाय फावो करूं म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया. तेच भाशेन आयचे मीस आमी आमच्या आख्खी फिरगोजे पासत भेटयता. सगल्या आमच्या कोरगांवचे फिरगोजेचेर सगळे फामिलींचेर देवान आपलो खूब आशिर्वाद घालचो म्हूण ह्या मिसांत आमी केद भाशेन मागुया. आनी सायबीण मांय आमची स्वर्गींची आवय तिचो उगडास करतना परब समोरुंतना आमच्यो संवसारी आवय सगल्यो सायबीण मांय भाशेन जावच्यो. जाय तो कास्तीक काडटात आपल्या भुरग्यां पासत गोरव्या पासत तांचो उगडास करुया. तांचे पासत देवाक दिनवासुया. सगल्या आमच्या आवया पासतूय ह्या मिसांत आमी केद भाशेन मागुया. आयच्या दिसाक आपलो जल्माचो दीस समोरुंता आमचो भाव सिमनारिस्त रॉयल डायस ताचे पासत मागुया. ताचे फामिलीचेर ताचेर देवान आपलो खूब आशिर्वाद घालचो. बरे भलायकेचें देणें तांकां फावो करचें म्हूण तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. कालच्या दिसाक आमोड्यांतान आमचो भाव बेंजामीन ताणें आपलो जल्माचो दीस समोरुंला. ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. ताच्या फामिलीचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमकां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आनी अदीक करून फेस्ताच्या निमतान दुडवांचोय आदार केला. आमच्या भावा भयणां पासत वेगवेगळे भाशेन आदार केला. तांचेय पासत आमी केद भाशेन मागता. आग्नेल आनी फिलोमेना कुयेलो आमचो भाव आनी भयण कुमार गांव मार्कूस कार्वलो आनी ताचे फामिलीक तेजे पासत हांवें मागता. देव सुतां तांचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हणून मागता. आनी ह्या दिसांनी 9-10 दीस आमचे भाव आनी भयण मीस यूट्यूबाचेर घालूंक जायतो वावर केला. ताणें जायतो सॅक्रिफायस केला. तांचे पासत आमी केद भाशेन आयच्या मिसांत मागता. आनी सगल्या पासत आयची मिसाची भेट आमी भेटयता. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते पयलीं वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हूण सगल्यो विचारून सांगता. मनान चिंतून कळोन विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत ह्याचो सकवार करी सगल्यांक देवतान रोखता. आनी तुमकां भाव भयणो तुमचे खातीर आमच्या सोयिस्कर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
आमच्या बापा आमच्या सोडवंडराक मनशा सोयीम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान बागिबो तांकवार मारे तुवें जल्मा हाडली हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरून खाव तुवें विचून काडले जेसूचे आनी आमची आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबार्थान बोरमाशान आनी मोगान वाडोत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासूल चलयता सासणाच्या सासणाक भाग्यवंत पावलो रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप बाबा भयणां जी कोण ताचो मोग करता आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यात तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांचे बरे वावुरता हें आमी जाणा कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यात तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवन आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावन तांकां ताणें आदींच विचल्या ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विचल्यात तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यात तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यात तांकां ताणें तशींच महिमेवंतूय केल्यात देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा पुतून म्हणुया सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान दाम मुरगडटा हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयान मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुकतलो म्हणून आनंद भरीत जावं म्हजें कालीज जबाब सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायोना गायता भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवार स्तोत्रां सोदगितां गायता सभा सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया संतोषाच्या उल्हासांनी समोरया सगळीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नीत आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवा प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो तुमची सवय आसूं माथ्या वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज सारोली मेळ्ळी तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मबोध मनीस आसलो आनी तिचें नांव उलोवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो दुतान सांगलें जुसे दाविदाच्या पुता
मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गोर आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीन संभवला. ती एका पुताक जोडून दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. स्वर्गस्थान भागणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेज जातली आनी ती एका पुताक जोडून दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणो, आधुनीक वर्सांनी आमच्या जिवितान आमी पळयतले जायते संभ्रम आमी पाळटा. देखीक कोणाचो 21st बर्थडे, कोणाचो घडी 50वो बर्थडे, कोणाचो वेडिंग एनिवर्सरी, कोणाची काजराची 25 वर्सां, कोण दोतोर इंटरव्यू पास जाल्लो आसा, कोण दोतोर ताका प्रमोशन मेळ्ळें आसा. आमी सेलेब्रेशन करता, आमी सेलेब्रेट करता, संभ्रम करता. आनी असले जेन्ना काजाराचो दीस आसा वो लग्न काजार आसा वा दुसरे कसले तरी संभ्रम व्हडले संभ्रम आसा, तेन्ना एक गोश्ट चुकूय नासतना करतात, तें म्हणल्यार साऊद, रेझींग ऑफ द टोस्ट. आनी हो साऊद करूंक आमी जायते फावटी जायते कडेन चिंतता कोणाक सांगतलो, कोण आमकां बरो वळखता, कोणाक आमचे बरे अनुभव आसा, कोण आमचें खरेंच बरें सांगतलो तसल्यांक विचून काडटा. ह्या मनशान आमचें बरें उलोवचें, आमचें बरें कितें पळय तें सांगचें. म्हणटकूच साऊद करतल्या मनशाक उदीक करून जो कोण तांकां घडी भुरग्यापणांतल्यान वळखता, तांकां जायतीं वर्सां जालीं वळखता, अनुभव आसा, तसल्यांक विचून काडटा. हांचे विशीं संभ्रम करतल्या विशीं थोडीं भोव उतरां सांगूं. म्हाका कोणें जर साऊद करूंक आपयलो जाल्यार म्हजे भिरांत येता, कामपेरो येता. हांव तांकां पयलोच सांगता, साऊद इतली म्हजे लागीं जावचें ना. आनी कितेंय सांग, सेरमांव करूंक सांग, वो दुसरो भावार्थाची मागणी करूंक सांग, आनी कितें करूंक सांग, हांव करता. साऊद करूंक मात म्हजे लागीं जायना. आनी तरी आसतना कोण कोण घडये फोर्सान म्हणटलो साऊद तुवेंच करूंक जाय, कित्याक फादर तांकां ल्हानपणांतल्यान वळखता, तूं तांकां अदीक बरो वळखता, तूं व्हंकलेकूय वळखता, न्हवऱ्याकूय बरे भाशेन वळखता. म्हणटकूच साऊद तुवेंच केल्यार बरी. ते म्हळ्यार जरी खुशी आसना तोयार बसना, भिरांत येता कशी, पूण तरी आसतना घडये हांगासर थंयसर कोणाची साऊद उबारल्या. आज सायबीण मांयचो जल्माचो दीस. सायबीण मांयच्या जल्माच्या दिसाक एक साऊद उबारली जाल्यार हातूंत वायट न्हू, हें बांकडे न्हू. पूण ही साऊद उबारतलो जाल्यार हांव सायबिणीची साऊद करूंक पुरतोय न्हू, कित्याक सायबीण मांयची जावं देवाची जावं पूर्णपणी म्हाका एक बाबीण ओळख ना. जें कितें घडये इतलीं वर्सां पाद्री कसो वावर करता, इतलीं वर्सां घडये सिमिनारीनूय शिकलेलो आसा, पूण खात्रेन सांगूंक जाता पूर्णपणी देवाची ओळख मेळोंक ना. आनी ह्या संवसारान आसोसर देवाची पूर्णपणी ओळख घडये मेळचीच ना. आमी बाबार्थान रावता, आमी बाबार्थान देवाची उदीक आनी उदीक ओळख घेवंक प्रयत्न करता. आनी मेल्या उपरांत जर आमी जर बरें जिवीत जियेलां जाल्यार ही देवाची पूर्णपणी ओळख आमकां उपरांत मेळटली. म्हणटकूच हें सगलें मतीन धरून सायबीण मांयची जर आमी साऊद उबारतलो जाल्यार, हांव साऊद उबारतलो जाल्यार, टोस रेज करतलो जाल्यार हांव करतलो न्हय. तरी आसतना सायबीण मांयच्या जिविता वयर जो म्हाका कितें अनुभव आसा, सायबीण मांयच्या जिविता वयर थोडें भोव कितें जर हांव जाणा आनी म्हज्या जिवितांत तें जर जायतें उपयोगाक पडलें आसा, जाल्यार सायबीण मांयच्या जिविता वयर हांगासर शर्माच्या वेळार इन्वर्टीड कॉमर्सांनी साऊद उबारया, साऊद करुया. दुसऱ्या उतरांनी सायबीण मांयचें जें कितें जिवीत बरें आसा
सायबीण मांयचे जे बरे संस्कार ती जियेल्ली आसा, सायबीण मांयन जेजू पासत कितले सुगोट केल्ले आसा, देवाची कशी करून जियेल्ली आसा हाचेर एक ल्हानशी धांवती नदर कशी मारुया आनी सायबीण मांयच्या जल्मा दिसा तिका एक सावूत कशी उबारुया. पयले सुवातेर हें करता आसतना हांव सायबीण मांयच्या जिविता वयर थोड्योच वस्तू सांगता. आमी उपरांत नियाळ करच्यो आनी थंय म्हणल्यार त्यो जाल्यार सायबीण मांयच्या तेरसाचेर आदारून. ह्या दिसांनी म्हजी आवय बरोबर मांय बरोबर हांव तेर्स करता आनी आवय मांय बरोबर तेर्स करता तेन्ना तेर्साचो फुडाकार म्हजी आवयच घेता, लिडरशीप तीच घेता. तेर्स म्हणपाक टू एनावंस द मिस्ट्रीज ती आवयच घेता. आनी जायते फावटी धाकटो आसतना सान आमी घरान तेर्स करता तेन्ना आयकल्लें. ह्या दिसांनी तेर्स म्हणटा तेन्ना सांगता तेन्ना म्हाका थोडें बहुत स्ट्रायक जाल्लें आसा. एक कोण म्हणटा तेन्ना ती कोणाच्या शेवटाक आनी कितें तरी म्हणटा जें आमी घडये म्हणना, ह्या तेंपार घडये आमी तें म्हणना तें ती आनी कितें तरी म्हणटा. आनी हांव तें तितलें बरें समजोंक ना म्हणटकूच तिचे लागीं विचारलें. एक कोण जालो म्हणटकूच एक कोण एनावंस केलो म्हणटकूच मिस्तेर एनावंस केलो म्हणटकूच कितें म्हणटा. आनी ती म्हणटा संतोसाचें मिस्तेर आसा तेन्ना तो कोण सोंपयता तेन्ना ती कोण असो म्हणटा आंकवार मारेक देवाच्या पुताची आवय सावन वेंचून काडल्या म्हूण बोडव्या गाब्रिएलान तिका खबर दिली आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेज जाली. व्हड संतोश भोगलो आंकवार मारे. हे पांचूय कोण म्हणटा तेन्ना मिस्तेर म्हणटा तेन्ना शेवटाक तिची उतरां अशीं व्हड संतोश भोगलो आंकवार मारेक. जेन्ना सॉरफूल मिस्ट्रीज म्हणटा दुखीचे मिस्तेर म्हणटा तेन्नाय ती तशीच म्हणटा. शेवटाक हीं उतरां म्हणटा. सोमी जेजू क्रिस्त जेस्तिमानाच्या मोड्यांत मागणें करतना रोंपो तुगेलो आमच्या पातकां पासून व्हड दूख भोगली आंकवार मारेक. दुखाचें मिस्तेर म्हणटा तेन्नाय तशीच म्हणटा व्हड दूख भोगले आंकवार मारेक. वैभवाचें मिस्तेर वर्खाचें मिस्तेर म्हणटा तेन्नाय ती तशीच म्हणटा. सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पोतवेन तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो व्हड वैभव भोगलो आंकवार मारेक. आनी उपरांत तिचे लागीं हांवें विचारलें उजवाडाच्या मिस्तेरान कितें म्हणटा. आनी ती उजवाडाचें मिस्तेर म्हणटा आपण त्या तेंपार आसूंक ना म्हणटकूच जावं नको. आनी हांव तिका फकाणेंच म्हणटालो उजवाडाचें मिस्तेर म्हणटा तेन्ना मागीर तशेंच म्हूण. एक उजवाडाचो मिस्तेर म्हणलो म्हणटकूच तशेंच म्हूण. जोर्दान नदीन जेजू पवित्र स्नान घेता व्हड उजवाड हुंबवलो आंकवार मारेक. अशें म्हणल्यार फुडें वांकडें जावचें ना. म्हणटकूच आमी पळयत हांव एक मिस्तेर म्हणटा तेन्ना जावं तें संतोसाचें मिस्तेर जेजूच्या जिविताक लागू जातले तिच्या जिविताक लागतले आंकवार मारेक संतोश भोगता. ती शी एक्सपिरियन्सीस द जॉय ऑफ वॉट एवर हॅपन्ड इन दीस 5 मिस्ट्रीज. पांचूय मिस्तेरान जें कितें भोगलें कितें घडलें ताचे विशीं सायबीण मांय संतोश भोगता. दुसरे सुवातेर सॉरफूल मिस्ट्रीज म्हणटा तेन्ना दुखीचे मिस्तेर म्हणटा तेन्ना एक जेजूची दूख जाय, एक आंकवार मारेची दूख जाय, जेजू क्रुसार पुलीस घेवन वेता तेन्ना जाय, जेजू क्रुसार कोश्टवता तेन्ना जाय. सगलें दूख सायबीण मांय आपलें दूख करता. म्हणटकूच व्हड दूख भोगली आंकवार मारेक. आनी वैभवाचे मिस्तेर म्हणटा तेन्ना तसोच जेजूक जोतोर वैभव मेवलो हेच वैभव आंकवार मारिया आपुणूय अणभवता. जेजूचो वैभव आंकवार मारिया आपलोय वैभव करता. तुका बीन उजवाडाचें मिस्तेर म्हणटा तेन्ना जेजूच्या एक पावला वरवीं जो मनशाक उजवाड मेळटा तो पयलो आंकवार मारयेन उजवाड अणभवलो. आनी देखून जायत कडेन व्हड उजवाड अणभवलो आंकवार मारयेन. बाबा भयणीनो हे थोडे भोव मारयेच्या जिविताचे हांवें सगळे मिस्तेर म्हणूना पूण आयज घरा कडेन तुमी नियाळ करता तेन्ना एक मिस्तेराचेर नियाळ केलो जाल्यार इट हॅज गॉट लॉट ऑफ मिनींग. मारिया जेजू सांगता आपूण सोंसता. मारिया आपूण जेजू सांगता आपूण जॉयफूल जाता, उचाल जाता. मारिया जेजू बरोबर आपूण उजवाड अणभवता. मारिया जेजू बरोबर आपलो वैभव जेजूचो वैभव आपल्या जिवितान अणभवता.
म्हणटकूच आख्खें जेजूचें जिवीत आमच्यान म्हणून वडटा मारिया आपलें करता आनी ह्याच जेजूक लागून ह्याच जेजूच्या जिविताक लागून आंकवार मारयेच्या जिवितान एक व्हडलो इनाम फावो जाता. आंकवार मारयेच्या जिवितान जोतर ओदीक तिचें जिवीत व्हडता परीत जालें, फोडा परीत जालें, देवाक मानवता तसलें जालें जेजूक लागून. जेजू जोतर तिच्या जिवितान भितर सरूंक नासलो, जेजूक जोतर तिणें आपणावंक नासलो, ती फुडें तिची फुडें आमकां आज खबर पर्यंत आसची नासली. बट बिकॉज ऑफ जीसस a life becomes beautiful, a life become meaningful. म्हणटकूच ही आंकवार मारयान आख्याच जेजूक आपणायलो आनी ह्याच जेजूक दुसऱ्यांकूय फावो केलो. आनी अदी करून ह्या तिच्या बऱ्या जिविताक लागून देवान तिका आयच्या दिसाक जेन्ना आमी तिचो जल्माचो दीस समजता तिका पातकावीण जल्माक हाडली. तिका कसलेंच पातक नासतना तिका तिचो जल्म जालो. म्हणटकूच जेजूक लागून देवाच्या पुताक लागून मारयेक पातकावीण जल्म फावो केलो. ह्याच जेजूच्या जिविताक लागून आनी तिणें जेजूक सदांच आपलो देव म्हूण ओळखून घेतलो. जेजूक तिणें सदांच आपल्या सांगाता दवरलो देखून देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आनी शेवटी ह्या देवान सातीस त्रिदादीन तिच्या मस्तकार मुकूट घालून तिका स्वर्गा संवसाराची राणी केली. आनी कुर्सामोडी थावन हेच आमचे सुर्गींचे राणयेक जेजून म्हज्यान तुजी आवय करून दिल्ली आसा. म्हणटकूच सगल्या असल्या बऱ्या जिविताक लागून देवान तिका वयर वयर उबारून व्हेल्ली आसा. आमकां केन्ना व्हडलें बाग ही आमची सुर्गींची आवय म्हज्यान तुजी आवय जावन. म्हणटकूच जेजूचो तिणें कुयदाद घेतलो, सांबाळ केलो. जेजूक तिणें सदांच आपलो सांगात भेटयलो. तेच भाशेन आंकवार मारयेचो सांगात म्हाका आनी तुका आमी अणभवूंक एकदम गरजेचें. बावीण आमी तिचो सांगात अणभवतल्या जेन्ना आमी तेरसाचें मागणें चुकयनासतना करता, जेन्ना आमी दिसाक 3 फावटी तरी आयमोरी करता. सायबीण मांयचीं कितलींशींच गायोनां आसात. गायोनांतल्यान जर तर आमी सायबीण मांयचें जिवीत नियाळटा आनी तिच्या जिविता भाशेन आमचें जिवीत आमी करूंक सोदता. सायबीण मांयचो सांगात आमी परतून अणभवता. वर्साक एक फावट तरी आमच्या घरांनी सायबीण भितर सरता. सायबीण घरान भितर सरता तो दीस आमकां एक व्हडलो दीस जावन गरजेचो. सायबीण आमच्या घरान जोतर येवची आसा ते 2 दीस आदी पर्यंत जोतर सगळीं घराब्याची मनशां वांगडी कुमसाराक गेलीं जाल्यार आनी सायबीण येता त्या दिसाक आमच्या घरान आमी जोतर सकाळ फुडें वचून मिसान बांटो घेतलो जाल्यार सायबीण मांयची भेट आमच्या घराब्यान ओदीक व्हडता परीत जातली, फोडा परीत जातली. आमचे शिगीत फुडें आमच्या घरान सायबीण येता तेन्ना तांकां कितें सर्व करचें, तांकां कितें दिवचें, तांगेर कितें दिल्लें, हांगेर कितें दिल्लें तें सगलें पळोवन आमी कितें दितल्या हो आमचो चड हुस्को जाल्लो आसा. ह्या तेंपार तरी आतां थावन तरी असले हुस्के पयस करून ओकमीक वाटेची तयारी ओदीक सायबीण मांय घेवन करूंक प्रयत्न करया. सायबीण मांय जेन्ना जेजूक सगल्यान एके भाशेन सोडलेलो ताका जेन्ना पिलाताच्या हातान घातलो, त्या जुदेवांच्या हातांनी घातलो तेन्ना जेजूक सगल्यांनी द बेस्ट ऑफ हीज फ्रेंड्स द डिसायपल्स लेफ्ट हिम सोडून गेले. आंकवार मारी एकलीच उरली आनी आंकवार मागीर जेजू कुडीच घेवन वेता आसतना आंकवार मारया जेजू सांगता आपुणूय सोंसता, जेजू सांगता आपुणूय क्रुसाची वाट चलता आनी आपली आवयक लागून उबाबीण मनीस कसो जेजू क्रुसाची वाट बरे भाशेन चलता, तांकां आनी शेवटी आमकां सगल्यांक सोडपण फावो करता ह्या क्रुसार मरून. ह्या आंकवार मारयेचो सांगात जेजू जायतो उपयोगाक पडलो संवसारी जिवीत जियेतनाय मदीं करून. तेच भाशेन सायबीण मांयचो सांगात आमच्याय जिवितान अणभवूंक प्रयत्न करया. तिका सांगाताक घेवन या आनी आमच्याय जिवितान देवाक तिचे वरवीं सदांच लागीं रावंक प्रयत्न करया. हे फाटले नोवेनाचे 9 दिसूय तिच्या जिविता वयर आमी जायतो नियाळ केला. होच नियाळ जो आमी केला सायबीण मांयच्या जिविता वयर तो नियाळ आमी आमच्या चालत्या जिवितान आस्तान जिवोवंक ओदीक नेटान प्रयत्न करया आनी सायबीण मांय वरवीं देवाक मानवतलें जिवीत आमचें करूंक आमी पावोवया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कृपा घोटायनी बळ फावो कर म्हूण तेच आंकवार मारयेक मुखार घालून आमचे मागणे मिसाचे भेटींतल्यान आमी देवाक उबारून या.
आमकां जायते मागचें आसा, आमच्यो जायत्यो गरजो आसा आनी आमी मागच्या दीस पर्यान देव आमच्यो गरजो अदीक बरे भाशेन वळखता. पूण सगले ल्हानविकायेन कालतिकायेन सायबीण मायन सांगताक घेवन ह्योच आमच्यो गरजो भारताच्या मागण्यांतल्यान आमी देवा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपणे अणभवलेले बरेपण आपले पोरचेक दिवंक तांकां बापाचें बळ मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी बरेपणाच्यो सवलती पोरचेक पावोवंक आनी ल्हानाक दुबल्यांक बेकार आसलेल्यांक आदार दिवंक तशेंच कोण नासलेल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमी सगळीं आमचे सोबे आसलेले बरेपण दुसऱ्यांक पावयतना न्हय आमच्या नांवाक मोहिमा, पूण ह्या बऱ्या वावरांतल्यान देवाचें नांव परगटूंक आनी ताका मोहिमा दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. ह्या संवसारांत जायतो लोक बरेपण शिकडावंक वावुरता, तर तांणी हो बरो वावर सदांच करूंक आनी देवान तांच्या ह्या वावराचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. सर्तींच्या मोगाळ बापा, आमच्या जिविताक लागतल्यो थोड्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात आनी हाचे भायर आमकां आनीकूय जायते मागचें आसा तें तूं अदीक बरें वळखताय. जें कितें आमी मागलां पळय जें कितें आमी मागूंक ना पळय तें तूं जाणाय अदीक आमकां कितें गरजेचें तें तूं आमकां मेळोवन दी. हे मागणें आमी करता हांव क्रिस्त आमच्या सोनिया वरवीं. आमेन. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसब्यांत आमचे मनशा सोयीन घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेसू आमकां पातकांच्या सर्व बोंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोनिया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची खाड सांबाळूया. आमी सर्वेस्वरा दारूं आता.
सोद थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मोल्ले निती आंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वयसाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाटयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांची सांगाती आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीन ताणें मुंडो घेतलो. आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर तुमची. तेच परी जेवण सातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक परबराचें हें रगत पातकाचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशा पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा संस्थांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विसावले तुजे पवित्र शुभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोमडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जन्मपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरजोडी तुमकां मोड पडोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये संगाती, बागीवोन सुसेतेचो पोती, बागीवोन धर्म दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थोन सोगली बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सोबीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडों दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताचे न्यांक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काबुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडपी पृथ्वीन बेमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमचे पवित्र शुभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी आतां रासून चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराची पापकटल्यांची देवाची शिली संवसाराची पाप कटले आमची गापत कर. देवाची शिली संवसाराची पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणाक आमकां आपल्याक आमी सगळीं सुभागी. सोमया शंका पावना मनुष्य कुटुंबाक भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. पडयात एक आंकवार प्रोसूत जातली आनी एका पुताक जोल दितली. तो आपले बुरजेक पातकांतली सोडयतलो. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बोरमासो आनी मनशाचे सोडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा समिबान आयलोल्या तुज्या पुताक मुंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेसू क्रिस्ताक कोंत्रेकून सोदूंक बावडतान ताका आपलो सोडवंडार म्हूण मागून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियोंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. आमेन.
आईची मिसाची बेटीची सगळी मंदावळ बरी करतली आसली. आमची फिल्गोजेन बरे 2 ग्रूप आसा, लिजन ऑफ मॅरी ज्युनियर ग्रूप आनी लिजन ऑफ मॅरी सिनियर ग्रूप. आनी ती फुडें आईच्या दिसाक जाय ती बिजी आसली आसली. तेच बरोबर आमची देव संदेशकारां कॅटेकिस्टां तिवूय ह्या परबेन जाय ती वांटो घेताली. तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे लिजन ऑफ मॅरी ग्रूप आनी कॅटेकिस्टांक आनी दोतोरींच्या भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो उपट आशिर्वाद तांचेर सगल्यांचेर पडचो म्हूण आमी मागता. म्हज्या मिसून बीन हांगासर एक मीस रिकॉर्ड करूंक एकलो आमचो मुख्य भाव ताका दिसलें नाका, ताका नांव सांगलें नाका. जर आसून आमी काळजान तावन ताका देव बरें करूं म्हणटा. ताचेर आनी ताचे फॅमिलीचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता. तेच बरोबर ताका आदार करतले दुसरे आमचे भाव आसा, एक भयण आसा जोवियल, रॉयल, आमचो सांगिस्तांव डॉमिनीक आसा, आमची भयण रोजलीन आसा आनी डायसन आसा. तो ताणें एक दीस येवन हांगासर आमकां आदार केल्लो. तांकां सगल्यांक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाचो उपट आशिर्वाद तांचेर सगल्यांचेर पडचो म्हणून आमी मागता. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आमचो इगर्जेचो बुलेटीन आसा, देख आसा. तुमकां आयतार म्हणल्यार येता तो आयतार म्हणल्यार आमी पावयतले. ताचेर बरेचशे लेख घडून हाडिल्ले आसा, बरयल्ले आसा. सगळे वाचचे, सगळे बरे फायद्याचे लेख ते. बिकॉज आयच्या दिसाक आमी तो रिलीज करता परबे सुमयार आनी तुमकां तो तुमच्या घरवारांनी पावतलो आयतार म्हणल्यार येता तो आयतार म्हणल्यार. सगळे वाचचे आनी तुमी फुडले इश्यूआक तरी कितें तरी बरोवचें म्हूण आमी मागता आनी रावता. आनी निमाणे सुवातेर आमची कडेन इगर्जेन मिसां सुरू जावचो वेळ पावतलो. आनी आस्ते आस्ते करून तरी आमी मिसाची बॅट इगर्जेन सुरू करतले. कोणें येवंक जाय, कोणें येवपाक जाता ही थोडी भोव म्हायती आमी आमचे देखीचेर ह्या इश्यूआच्या देखीचेर घातलेली आसा. ती मंदावळ ओदी करून पयली वाचची. उपरांत आमी तुमकां रेखादूय धाडटले. कोण भाशेन मिसाच्यो बेट्यो आमी सुरू करतले. करूंक जाता जाल्यार आमी करतले. तरी आसतना सगळें जर बरें आसा जाल्यार दुबावून सगळें सारकें जातलें आनी आमकां कडेन मिसां रोखडीच मेळटलीं. ह्या दिसाक आशेवन रावया आनी मागत रावया. तें जाय पर्यंत आमी मांदावळ घातलेली आसा सद्याक. घडटा जाल्यार ही मांदावळ आमी पाळटले आनी मिसां सुरू करतले. म्हणटकच मागुया तुमी तयार रावचें म्हूण आमी मागता. सगळें बरें जालें म्हणलां ते भाशेन सगळें जर बरें जालें जाल्यार आनी आमकां परमिशन मेळ्ळें जाल्यार आमी तें करूंक शकतले. म्हणटकच हिंदूतीन दवरचें. आनी आनीक एक फावट तुमकां सगळ्यांक सायबीण मांयच्या जल्माची परबेची उणीत परबी आमी पाठयता. देवान सायबीण मांय उदेशी तुमचेर, तुमचे फॅमिलीचेर सगल्यांचेर आपलो आवट आशिर्वाद घालचो म्हूण आमची मागणी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन. हे भोव पवित्र आंकवारी भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेक थावन जेसूची आवय जावंक वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तो तेन्ना भोगलोलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्यांचे कोतकोतायेन हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चोडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखोवलेल्यांचे माये तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय बासायल्याय तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गोरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर हाचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची कशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती कुरपा मागून घे. हांगा तुज्यो गोरजो उक्त्यो कर आनी सगळ्या भावार्थान मागलेले मेळटाच म्हूण ओळखून घेवन तुज्यो गोरजो सायबीण मांय उद्देशी देवा सोरशीं दवर.
ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीर आसलेलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां. तर तेच कुशालकायेन जी कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली, म्हजें मागणें आयकून घे. हे देवाचे माये, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोलोले. हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाचे मुकुटार धाकटीं धाकटीं मोतयां जावं म्हूण हांव अंतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हूण खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन.